हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो टाइम झाला असं 10:30. ब्रेकफास्ट बी झाला आमचो आणि आता जेवणाची तयारी. आणि आयज संडे न्हू. करीश आसा बघ घरा. करीश नुस्तें हाडूं वचोन तूं? तो टाइम जालो 10:30. मागीर जेवण करता म्हणल्यार टाइम जातलो. कितें हाडटलो? फ्रेश असते नुसते इसवण बांगडे. फोन कर मागीर म्हाका. सो आतां जेवणा तयारी करपाक जाय. सो वयतलो आतां फोंड्यां. कालू लेट येयलो तो. काल मागीर अंड्याचें हुमण केल्लें हांवें. कालू मागीर नुस्तें मेळोन म्हाका. आनी पयर आमी केल्ली न्ही. सो मागीर एक इसवण आमी पार्सल केल्लें, इसवणाचो पीस. सो तो खालो मागीर दनपारां हांवें. आनी मागीर इवनींग मागीर हांवें हें केलें अंड्याचें हुमण. सो आतां बरें नुस्त्याचें हुमण बी करपाक जाय म्हाका सामकें झमझमीत आनी फ्राय. सो मेळटा हांव तुमकां मागीर. क्रिशू कोण लायता रे? कोण बरयता रे आयज? सो तुमी पळोवपाक शकता करिशान सामकें फ्रेश नुस्तें हाडलां आयज. बांगडे हाडल्या, सुंगटां हाडल्या मोटी आनी इसवण हाडल्या पीसीस. इसवणाक सगळो मसालो बी लायला आनी बांगड्याचें हुमण करपाचें आनी सुंगटाचें अजून कांय चिंतूना कितें करपाचें तें. सो तें पळोवया टायम मेळ्ळ्यार करपाचें कितें जाल्यार फ्रिजान दवरपाचें. नुस्त्याचें बी सगळें काम केलें हांवें. क्लिनींग बी केलें आनी मसालो बी सगळो लायलो आनी सोमतें न्हांवपाक गेलें. आनी आतां हुमण बी करपाक जाय म्हाका आनी नुस्तें फ्राय करपाक जाय. सो म्हटलें एक गजाल म्हाका याद जाली, ती म्हटलें तुमच्या वांगडा शेअर करुया म्हटलें. आनी बाबूक बी बरयलो करिशान. सो करीश आसतकीर म्हाका बऱ्या पडटा मातशें. सो गजाल म्हटल्यार कितें जाणा, पयर न्ही म्हाजो हळदी कुंकूम आसलो न्ही. सो तेन्ना सगळीं रिलेटिव्स बी आयिल्लीं म्हाजी. सो ती म्हाका सांगपाक लागली की तुजे व्लॉग्स पळयता, रेसिपीज पळयता म्हणून. इवन ट्राय सुद्दां केल्या रेसिपीज आनी तुजे व्लॉग्स न्ही खूब बरे आसता बी म्हणपाक लागली ती. सो हांवें हवय काय म्हटलें आनी सबस्क्रायब केला न्ही काय म्हटलें अशें विचारलें हांवें तिंका. सो ती चिंतपाक पडली अशी थोडीं जाणां सबस्क्रायब कशें करप काय म्हणपाक लागली. सो तिंका थोड्याक खबर ना न्ही कशें बी करप तें. इवन म्हाका सुद्दां पयलू खबर नासलें. हांव व्लॉग्स पळयतालें, व्हिडियोज पळयतालें, जालें म्हाजें काम, बंद करतालें मागीर. सो आतां आमकां समजता सबस्क्रायब बी म्हटल्यार कितें तें. पयलू सामकें स्टार्टींग बी. सो हांव तिंका कोणाक खबर ना कशें सबस्क्रायब करपाचें तें. आनी म्हाजे व्लॉग्स पळयता, म्हाजे व्हिडियोज पळयता, इवन तिंका आवडटा म्हाजे व्हिडियोज. जाल्यार तिंका हांव सांगता की जे आमचे व्हिडियोज येता न्ही, व्हिडियो एक समज आयली न्ही, तुमी पळयता न्ही, थंय सकयल सबस्क्रायब म्हणून ऑप्शन आसता सकयल, जाल्यार सायडीन असो आसतलो. सो जस्ट तुमी थंय क्लिक करपाचें. विथीन 1 सेकंड सुद्दां लागना तें सबस्क्रायब करपाक. सो तुमी थंय क्लिक करपाचें. सो जाता मागीर सबस्क्रायब म्हणून असो येता वर्ड येता. सो तुमी प्लीज सबस्क्रायब करा इफ तुमी म्हाजे व्लॉग्स पळयता जाल्यार आनी तुमकां आवडटा जाल्यार. सो आतां वयता हांव जेवण करपाक. आतां हांव आसा किचनान नुस्तें फ्राय करता. बट न्ही ते पीसीस आसा न्ही ते मोठे आसा आनी हे बारीक आसा. थिकनेस तेजी बारीक आसा, पातळ आसा. तवो जो आसा न्ही तो बारीक जाला आनी पीसीस मोठे जाल्या. आतां ते परतुपाक खूब प्रॉब्लेम. एक परतुपाक ट्राय केलें हांवें बट ताका पडलो कट. तुमकां दाखयता हांव. पळया हे न्ही पीसीस मोठे आसा न्ही, हे तवो आसा न्ही तो बारीक जाला आनी हे हांवें परतुपाक ट्राय केल्लो ताका क्रॅक पडलो. आतां म्हाका तें खूब हें आसा, डिफिकल्ट काम आसा तें परतुपाचें. आनी पळया सुंगटां बी फ्राय करता थोडीशीं. बाकीचें हांवें फ्रिजान दवरलें. आनी हुमण दाखयता तुमकां. हें बांगड्याचें हुमण केलां हांवें. चडशी न्ही हांवें बोडकाच घातल्या, कित्याक बोडका घातली न्ही टेस्ट बरो येता हुमणाक. तेफळां बी घालून केला. जालें म्हाजें परतून स्लो परतिलें हांवें. बट न्ही तें अजून सारकें खूब जावना. सामकी बारीक केलें हांवें फ्लेम, कारण तें बरें उकडोनी म्हटलें. कारण चड सामकें कुरकुरीत करपाक नाका म्हाका, उकडपाक जाय मातशें भितरल्यान. बट न्ही पळय हो एकूच क्रॅक पडलो एकाच. हिंगा बाकीच्या क्रॅक पडना. हें मातशें सुटलां बट हे दोनूय बरें आसा. म्हाका दिसता हो चड हें आसा, पातळ आसा म्हणून ताका क्रॅक पडलो दिसता. जालें म्हाजें फ्राय करून. हे दोन बरें जाले. हिंगे सगळें गेलें उडोन आनी हेका क्रॅक. मम्मीक आनी करिशाक. आनी आतां ही पळय सुंगटां फ्राय करता. सो गायज आतां जाल्लें आसा 7 आनी हांवें न्ही मागीर जेवून बी कांयच व्लॉग करूं ना. जेवलें आनी मातशें न्हिदलें आनी मागीर उठलें, च्या बी केली आनी म्हाजो रूम न्ही मातसो सगळें पसारो बी आशिल्लो. खेळणी आसली बाबुली, टॉयज, मागीर कपडे बी आसले जळमळार. सो ते सगळें क्लीन केलें हांवें. टॉयज बी मातशें धुवून घेतले आनी मागीर दवरले सुकोवपाक बी. आनी म्हाका शूट बी करूच ना हांवें.
सो म्हटलें आतां न्ही म्हटलें तुमकां कितें शेअर करूया म्हटलें. सो हांवें तेन्ना म्हटलेलें न्ही खंयच्या तरी व्लॉगान की मम्मी ना म्हणून आउट ऑफ स्टेशन गेल्या लग्नाक बी म्हणून. सो लग्न म्हणटकीर सगळी सयरी बी सगळी मेळटा न्हू. सो तिणी न्ही बाबूक खूब गिफ्ट दिल्या, मावशेन मामीन काकीन तेजे. सो म्हटलें तुमकां बी दाखोवया बाबू कितें कितें गिफ्ट्स दिल्या ती. हांवें पयरूच म्हटलेलें बाबूक कपडे बी ना म्हणून, पयर न्ही हय पयरूच म्हटलेलें. आनी मम्मी मागीर कपडे खूब गिफ्ट दिले मागीर बाबूक. सो तुमकां बी शेअर करता हांव, दाखयता तुमकां बी. सो गायज आतां बसलां हांव सगळे गिफ्ट्स घेवन. सो एक एक ओपन करता आनी दाखयता तुमकां आनी सांगता बी कोणी कितें कितें दिलां तें. आनी मम्मीन बी हाडलां सो तें बी दाखयता हांव मम्मीन बी कितें हाडलां तें फ्रॉम मुंबय. सो स्टार्ट करता. सो फर्स्ट हो पळया ड्रेस मावशेन हाडला, करिशाची मावशी संगीता मावशी. बरो क्यूट आसा शर्ट, बो आसा तेका. आनी एक हाडला तिणी ड्रेस, 2 हाडले टोटल. हो पळया हो म्हाका खूब आवडलो. तेका आतां जातलो सारको. सो आतां खंय भायर सरले आमी हो घालतली तेका. सो बरो आसा. आनी हे मम्मीन हाडला, टॉवेल हाडला कृष्णवाक. मागीर हे हाडला तेका एनिमल्स खेळपाक. मागीर सारको पळयतलो तो एनिमल्स. आनी तेका क्यूटसो सॉफ्ट टॉय हाडला. हो एक हाडला मम्मीनूच क्यूटसो एलिफंट. टायर्स आसा तेका. सो अशें हे केलें की फुडें वयता. आनी हो तितर हाडला मम्मी. आनी हे हाडला फ्रॉम दुबय. दुबयच्यान येयला हे गिफ्ट्स. सो करिशाली मामी आसा न्हू तेजे चली दुबय आसता. सो तेणी हाडला ते. सो तुमकां दाखयता. हे पळया बरो आसा मटेरियल बी. टी शर्ट आसा क्यूटशे. लेट्स गो ऑन अ रोड ट्रीप खंय. सो हे ताका मागीर जातले. पॅन्ट आसा. पॅन्ट म्हटल्यार शॉर्ट पॅन्ट आसा. सो हे पळया. आनी हे न्ही हे म्हाका खूब आवडलें. म्हटल्यार जॅकेट तें आनी तेका अशें आसा म्हटल्यार थंडेन बी घालपाचें. सो आतां थंडी पडटाच न्ही. सो भायर रातची बी भायर सरले न्ही घालपाक खूब बरें. अशें आसा. सो अशें तरेन आसा. खूब आवडलें म्हाका, करिशाकूय बी आवडलें. सो बरें आसा. आतां घालपाक बरें खंय भायर सरतना बी. तो बी बॅकग्रावंड म्युजीक दिता. आनी हे हाडला तेजे काकान आनी काकीन म्हळ्यार करिशाचो व्हडलो भाव आनी भाभी, सूरज काका आनी दिप्ती काकी. आनी हे अंकिता. सो हे बी दाखयता तुमकां ओपन करून. हे पळया बरें आसा क्यूट सामकें. रातचे बी घालपाक खूब बरें. लॉंग स्लीव्स न्ही म्हणून. हे पळया हे मे बी जावपाक शकता तेका आतांच. सो हे बी आवडले म्हाका. सो ल्हान भुरग्याचे कपडे न्ही खूब बरे आसता सामके. सो तुमकां सगळ्याक न्ही खूब खूब थँक्यू फ्रॉम कृष्णव सायड. सो आमी शुवर घालतली सगळे कपडे. इफ तेका आतां व्हडले जाता जाल्यार आमी मागीर घालतली. आनी जे आतां जावपाक शकता ते आतां घालतली बट घालतलीच. सो तुमकां सगळ्याक थँक्यू. कृष्णवाक इतको मोग दिलो. इतको आमकां खूब बरें दिसलें की तुमी स्पेशल बाबू खातीर हाडलें म्हणून. हां आनी म्हाका याद जाली.
सो करिशाचे व्हडले मामान आनी मामीन बी दिले ताका कॅश दिला इन एनवलो. सो कितें जाय ते गिफ्ट घे सांगला, ड्रेस जाल्यार कितें. अनिल मामा आनी अनिता मामी, सो तुमकां बी थँक्यू. सो खूब बरें दिसलें. आनी आमी काल एक गिफ्ट रिसीव करीत आसली जेन्ना मम्मी आयली तेन्ना. सो थँक्यू तुमकां सगळ्यांक. सो गायज हांव म्हाजो व्लॉग न्ही हांगाच एंड करता. सो तुमकां आयचो व्लॉग आवडलो जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्राईब करपाक विसरो नाका. सो मेळ्या आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय, गुड नाईट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय.